I don't know that voice. Jesus. But I know that song. I don't. Mic check. प्रीतीच्या बाबा बहिणांनो, मान्यल हाका आमचे मदलो देवान आपणाक जाय म्हूण आपणाशी आपोवन व्हेलो. आमचे मदलो ताका काडलो म्हूण आमी दुखी जाल्या, पूण तोच सुर्गीचो बाप आमकां उलो करून म्हणटा, कोश्ट सोंसतल्यानो वजन भोगतल्यानो म्हजेशी येयात, हांव तुमकां समाधान करतलो, हांव तुमकां विसव दितलो. तर ह्या आमच्या दुखांत ताची गोठाय आमकां मेळूंक ह्या दूख क्रिस्ती मनान आमी सोसूंक त्याच बरोबर आमच्या भावाक खातीर आमी आतां बापाक प्रार्थुया. बाबा भयणांनो, आयज ह्या आमच्या भावाक आमी हे इगोर्ज मातेन भितर काडटा. जर आयज तो आपूण चलूंक सरना, तरी आसतना आमी ताका निमाणो आदोस दिवंक, देवाक ताचे पासत दिनवास दिवंक ह्या मंदिरान भितर सरुया. आमी सुरवातेचें गीत गावुया. Cer विश्वास देवताची सोगली सदांकाळ चिवी सदांकाळ बागी. जेजूचेर विश्वास देवताची सोगली सदांकाळ चिवी सदांकाळ बागी. तुजो भाव मेला तो जिवोच आसा, तुजी भयण मेल्या ती जिवीत आसा.
जेजूच्या वांगडा बापाच्या गोपान जेजूच्या वांगडा बापाच्या गोपान जेजूचेर विश्वास देवता ती सोगली सदांकाळ जिवी सदांकाळ भागी जेजूचेर विश्वास देवता ती सोगली सदांकाळ जिवी सदांकाळ भागी जेजूचेर विश्वास देवता ती सोगली सदांकाळ जिवी सदांकाळ भागी जेजूचेर विश्वास देवता ती सोगली सदांकाळ जिवी सदांकाळ भागी बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बसूया. पयले स्वातेर सगल्यांक तुमकां म्हजें डॅडीचें जिवीत संबरूंक हांगा आयलां तांकां देव बरें करूं म्हणटा. म्हजो डॅडी जो सदांच हांसत्या तोंडाचो जिवीत कुशलकायेन जिवपाचो देवाच्या मोगाचो आनी बरें कितें दिसलें ना तर तोंडार सांगपी आसलो आनी हांव जाणा तें सगल्यांक बरें दिसना आसलें पूण डॅडी तो मोगाचो सगल्यांक पावपाचो मनीस एका उतराचो नाचोंक जाल्यार सगळ्यावन पयलो आसलो भोंवपाकूय उमेदीचो सगळीं घरा ताका सालादोर म्हूण वळखतात. तशेंच बरेच तोंडणेच पिरायेर तो काम करूंक लागलो कुवेट गांवांत आनी फकत 3 म्हयने पयले रिटायर जालो. बरीच दूख ताका जाली म्हज्या डॅडीक. ताका ह्या कोविडाकूच लागून रिडंडन्सी हेरट कंपनींतल्यान दिली जी तो काम करतालो. मामी म्हजी म्हणटा केन्नाच रडोंक नासलो पूण आपल्या कामाचो काडलो म्हूण रडलो. जिवितांत जायते त्रास ताणें काडले. कोवीड वॉर जालें तेन्ना घरा आयलो सदांच सांगतालो आमकां एका इंडियनान आमकां घरा पावयली मोडोत फोडोत आमी घरा पावल्यात आनी मागीर 14 वर्सां बेकार आसलो. आमचो ग्रँडपा नुस्त्याकार. आमी वास्कोची हाच्या ताच्या बोटीन नुस्तें मारून आमकां वयर काडली. बरें शिकोवन आमकां दिलें ताणें. केन्नाच आपले त्रास दाखोवंक नात आनी कांयच उणें करूंक ना. 11 वर्सां पयलीं तो
UK गांवांत आयलो 2 कामां करून सकाळी सांजे आमकां हांगा हाडूंक जाय म्हूण त्रास काडले. पूण देवाचेर केन्नाच भावार्थ सोडूंक ना आनी आमकांय देव मोगान वाडयली. मिसाचो मोग दाखयलो सदांच म्हणटालो देवान आमकां केन्नाच सोडूंक ना. इल्लें इल्लें करून आमकां देवान सदांच दिलां आनी आमकां राखली आनी सांबाळली. जाय तितलें आमकां देवान दिलां. चोडूय दिवंक ना तेवूय बरें, नाजाल्यार आमी मनीस देवाक विसरतात अशें सदांच म्हणटालो. आमचे कडेन आसा तातूंत आमी खुशाल रावंक जाय. वेलांकिनी सायबिणीक खूब मानतालो तो आनी तिचे वर्सावळीचे फेस्ताची लादीन मात केन्नाच करूंक विसरलो ना. जावं गोंयां, जावं कुवेट, जावं UK जी आयज पासून आमी करतात आनी करतलीं. डॅडी आमचो खांबो आसलो फॅमिलीचो. रिटायर जावनूय केन्नाच बेकार बसूंक ना, कितें ना कितें करतालो. म्हजो जाल्यार आदाराचो खांबो, म्हज्या भुरग्यांचो मोगाचो पापा. घरा भुरग्यांक सोडून वच हुस्को नासतना ताचे फुड्यान. म्हजें चेडूं म्हणटा वेन इज पापा कमींग बॅक मामा. पूण कितें सांगची कळना. पापा हॅज बिकम अ स्टार विथ जिजस म्हूण सांगता. चेडो म्हजो रडटा आय मिस पापा. इट वील नेवर बी लायक बिफोर विदाउट हिम. कळना कितें सांगून तांचो मोगाचो पापा. तांचे बरोबर खेळूंक आनी पाकांक वचूंक आसचो ना. मामी म्हजी जी केन्ना नकलो डॅडी नासतना खंय गेल्ली व कितें केल्लें म्हूण. भावाचो म्हज्या धीर आनी आला शिरो तो. कशें जालें कितें जालें कांयच सोंसमो ना. सोंपोवन कशें सगलें. मामी म्हणटा जीव आमचो खुशाल जालो, तूं बरो जाता दोतोरान सांगलें. देवाचेरूच विस्वास दवरलो. सगल्यांनी मेळोन फामिलीन मागलें. आमचे मागणें जेजून आयकलें. दुसरेच घडयेक दोतोरान दुसरेंच कितें सांगलें. डॅडी आमचो निमाणे उचकार घेता म्हूण कळयलें. संवसार सगलो पोच्चो जालो दिसलें. कितें करूं कळना. तुजी निमाणी उतरां कानांत सदांच गाजतात. पयले पावटी दिसलें की म्हज्यान कांयच करूंक जायना आनी कितें करूं कितें नाका. मामी कशें सांगचें. देवानूच आपलो आदार दिलो. गोठाय दिवचें म्हूण मागलें. समजूंक जायना म्हज्यान त्या वेळार कितें आमकां भोगलें. रडूंक व नाका. एकूच पावटी परतून सो तुका अशें दिसलें. तूं आतांच येतलो अशें दिसलें. पिरान दिसता तूं नासतना कशी येतली आनी देवा लागीं मागता ताचो आदार दिवंक आमकां. आमी तुज्या आनी मांड्या वेल्यान सायबीण माय तुका आपल्या गोपान धरून सासणाचे जिविताक पावयतली म्हूण चिंतून खुशाल जातात आनी आपले हात विस्तारून स्वर्गा राजान तुका वेगूंक देवा बापा लागीं मागतात. आनी आनीक पावट सगल्यांक तुमकां आमचे फॅमिलीक आनी फ्रेंडांक देव बरें करूं म्हणटा. सगल्यांनी तुमी आपलो आदार दिवन आमच्या डॅडीक आपल्या मागण्यांनी दवरलो आनी आतांय तुमी आपले मागण्यान ताका दवरतली म्हूण काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आनी आदींच फुडें फादर पॅट्रिकाक, फादर जोझफ आनी डॉमिनीक आनी ताच्या सांगात्याक आनी सगल्यांनी आदार दिला तांकां देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. थँक्यू लिजिया. उबी रावया. बाबा भयणानो, आमी आमच्या बाबाचें जिवीत आतांच आयकल्लें आसा आनी आमकां दिश्टी पडटा की ताचें जिवीत एक मोगाचें जाल्लें आसा.
ताचें जिवीत भावार्थान भरलेलें आसा आनी ताचें जिवीत खरेंच देवाची भिरांतीन आनी देवाक मानता तसलें जाल्लें आसा. आयज हेंच मनान धरून आमी आमच्या धर्माचे जी खुणां ताच्या कुडीचेर आमच्या हेचेर दवरुया. बाबा भयणानो, खरेंच देवाचो मोग आमकां मनशा देशी दिश्टी पडटा आनी होच देवाचो मोग आमच्या भावान मानियेलान आपणाच्या कुटुंबाक वांटलो, आपणाच्या इश्टांक आपणाच्या बरोबरच्यांक वांटलो आनी तशेंच म्हाका दिसता दुबावा वेरीत न्हयच आपणाचीच पूण जीं कोण दुसरीं आसात, वाटसुरीं आसात वो गरीब आसात तांच्याय आदाराक तो पावल्लो आसतलो. आयज देवाक ताचे पासत दिनवास दिताना आमी उगडास करुया. घडयेक कितेंय जर ताच्या जिवितान उणी आसा वो पातक आसा जाल्यार ताचे पासत आयज आमी देवा लागीं मागूंक गरजेचें, ताका बोगसणें दिवंक आनी सासणाचें सूख फावो करूंक. हे मिसांत आमी मागतना आमच्याय जिविताचो उगडास आमी करुया. जर आमी आमच्या जिवितान चुकल्या, आमच्या जिवितान पातकाक वेंग मारलेली आसा जाल्यार आमी आयज देवा लागीं बोगसणें मागुया आनी आमकां खरीतपणी ह्या मिसां बलिदानान बरे भाशेन वांटो घेवंक तयारी करुया. सगळीं आमी बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. हे पासत भाग्यवती सदांच सांपवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोमिया काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. आयज खरीतपणी आमी मागुया आमच्या भावा पासत सासणाचें सूख आनी तेच बरोबर आमी बुजवण मागुया ताचे फॅमिलीक. ताची आवय हांगासर आसा, आमच्या ह्या देसान आसा, आयज हांगासर पावोंक ना ती, पूण तरी आसा तिचे पासत मागुया. हें जें दूख तिका जाल्लें आसा देवान तिका बुजवण दिवची. तशेंच पोतीन रुजारिया आनी तशेंच भुरगीं लिजिया आनी लेविन्सन हांचे पासत आनी तांच्या पोती पोतिनी पासत आनी तशेंच भुरग्यां पासत मागुया. आनी जायतीं जाणां तुमी आसतलीं जीं ताची लागशिल्लीं आसात, घडयेक फ्रेंड्स वा सोयरीं आसतलीं तुमचेय पासत जे आमकां दूख जातात जरी कोणूय मेल्या उपरांत. तशेंच आमकां देव आसा जो आमकां विस्वास भावार्थान आमी जाणाव की मेल्लीं मनशां आमकां मरनान, देवाक ती मरनान, पूण एकूच आमकां एक आस्कारी कशीं जातात तीं आमचे पासत मागतात सुर्गी राज्यांतान. आयज हेंच करूंक आमकां हो भावार्थ दी म्हणून देवा लागीं मागुया. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुज्या गोपान पातक्यांक मेळटा काकुतीचो सागोर आनी भाग्यवंतांक सुखाचो सोमदीर. मानियल आमच्या बाबाची कूड आज आमी भावपणाच्या मोगान मातयेक लायता. तर ह्या विनाशी जिविताच्या बांदपासांतलो ताका सोडून तुज्या विचलोल्या सांगाती सासणाच्या सुखांत वांटो दी आनी पुनर्जिवनपणाच्या दिसा कुडी ओतम्या सयत ताका रूप भोगूंक पावय.
हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. एक चोत्राय आसा, आमकां कायद्या प्रमाणे गायन करूंक जायना आनी आमची डॉमिनीक आनी तांची फामील गायन करतली आमचे पासत. आमकां मागता तुमचे लागीं गायन करूचें न्हू म्हणून. सदांच आमी पाद्री मागता तुमचे लागीं रिस्पॉन्स दियात, गायन करात म्हणून. पूण आतां आमचे दीस आयलेले आसात गायन करूं मागोंक की गायन करूं नाका म्हणून. हे कायद्या सांबाळूंक तुमचे लागीं मागता. बागयोन पावलोन कोरीतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेले वाचप. भावा भयणांदो, खरेंच मोन्नाची न्हीद न्हिदल्यान तांचें प्रार्थन फॉल कशें बापान क्रिस्ताक मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन केला. कित्याक एका मनशा वरवीं मोन आयलें, तशेंच एका मनशा वरवीं मेलेल्यांचें पुनर्जीवनपणूय आयलें. आनी जशें आदावा सोवे सगलीं मोडटात, तशेंच क्रिस्ता सोवे सगलीं पुनर्जीवन जातलीं. पूण सगलींक कर्मा प्रमाणे आपआपल्या जाग्यार. पयलो प्रार्थन फॉल कशें क्रिस्त, मागीर क्रिस्त येतलो तेन्ना क्रिस्ताचीं तीं सगलीं. उपरांत सगळ्या प्रधानाचो, अधिकारांचो आनी पदव्यांचो भस्म करूंक तो आपलें राज देवा बापाचे आदीन करतलो. कित्याक आपल्या सगळ्या दुस्मानांक पांयां तोला मोस्ती पर्यंत ताणें राजवट चलोवंक जाय. भस्म जावपाच्यो दुस्मान मोडलो निमाण्यो दुस्मान म्हटल्यार मोन. खरेंच देवान ताच्या पांयां तोला सगल्यो वस्तू घातल्यात, सगल्यो वस्तू ताच्या काला घातल्यात. अशें म्हणटाना जाण्या त्यो ताचे खाला घातल्यात ताका मात दवरूंक जायना. जेन्ना सगल्यो वस्तू ताचे आदीं जातल्यो तेन्ना तोच पूत आपणाचे आदीं सगळें केल्लें ताचे आदीं आपणाकूच करतलो. हे पोरी देव सोगता सर्वांचेर आपली पूर्ण पदवी चलयतलो. देवाचे उतर हे. देवाचे उडोपकार. Novo संसार वैकुंठ नवे, दोळ्या मुखार हांवें देखलें, देवा पिराड म्हज्या मदें, बापाचें घर भुरग्यां सवें. नवो संसार वैकुंठ नवे, दोळ्या मुखार हांवें देखलें, देवा पिराड म्हज्या मदें, बापाचें घर भुरग्यां सवें. थंयसर आमी ताची पोरसां, आमचो देव तोच हे भाग्य देव. ताचे नांव देव आमचे मोदें, अशें नवें जेरुसालेम. थंयसर आमी ताची पोरसां, आमचो देव तोच हे भाग्य देव. ताचे नांव देव आमचे मोदें, अशें नवें जेरुसालेम. Sogni bravia. Zoi, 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 sorves pora. Zoi, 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 sorves pora. Zoi, sorves pora. Zoi, sorves pora. Zoi,
म्हज्या बापाची खुशी ही जी सगळीं बापान म्हाका दिल्यांत तांचे मदल्या कोणाकूच हांवें इबाडचो न्हय, पूण निमाण्या दिसा ताका सगल्यांक हांवें नव्यान जिवंत करची. Soy, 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 soy Sorvespora. Soy, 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 soy Sorvespora. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सौम्य. लोकांच्यो उरपोंजी पळयोवन जेजू दोंगरार चडलो. थंय तो बसलो आनी ताचें शीस ताचे सुरशी आयलें. तेन्ना तांचे कडेन उलोवन अशें तो शिकोवंक लागलो. खुशे मनान गरीब तीं सुवागी, सुर्गीचें राज तांचें. शांत तीं सुवागी, प्रितूम तांचें दायज. रुदोन करतात तीं सुवागी, देव तांकां बुजवण दितलो. प्रमाणीकपणाक तानेतात आनी भुकेतात तीं सुवागी, देव तांकां दादोशी करतलो. दोयाळ तीं सुवागी, देव तांची दया करतलो. काळजान नितळ तीं सुवागी, तीं देवाक पळयतलीं. सवस्थाय करतात तीं सुवागी, देव तांकां आपलीं भुरगीं म्हणटलो. प्रमाणीकपणा खातीर धुमाळो सोंसतात तीं सुवागी, सुर्गीचें राज तांचें. म्हजे खातीर तुमकां अपमान दीत, तुमकां धुमाळो दितीत आनी सगळ्या जिन्सांचें वायट तुमचेर आड उलयतीत, तेन्ना तुमी सुवागी. खुशाल आनी संतोश भरीत जायात. स्वर्गार भोव व्हडली मजुरी तुमची. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वखाणी तुका क्रिस्त. बसूया. मोगाळ बाबा भयणांनो, मरण हे आमकां दुखीची वस्त. कोणूय आमच्या घरांत मेलो जाल्यार खरेंच सगल्यांक दूख भोगता. आनी अदीक मोगाचीं जालीं जाल्यार अदिकूच आमकां दूख भोगता. आयज आमी जेन्ना आमच्या भावाक मानेलाक निमाणो आदिवस करूंक आयल्या तेन्ना आमी उगडास करूंक जाय की पयले सुवातेर आमी देवाक दिनवास दिवंक जाय. कित्याक सुरवातेच्या उतरांनी आमी आयकल्लें आसा ताचें जिवीत आनी ताच्या जिवितान खरेंच जायतेच ताणें बरें केलां आनी बरें करूंक प्रयत्न करीत आसलेलो. तुमी आयकलां ताचे दुयेन सांगलां तें तुमकां कितलें जिवीत ताचें घडयेक अवघड जालें. घडयेक भायल्या गांवांत वावर करून आपणाच्या फामिलीक पोसूंक ताणें प्रयत्न केले. तशेंच वावर नासलो तेन्ना घरा चालती सदांची चाकरी करूंक वावर करून आपणाचे फामिलीक वयर काडली हें आमी आयकल्लें आसा. म्हजो अनुभव ताचे बरोबर 6 वर्सां जालीं हांगासर. पूण म्हाका उगडास केलो जाल्यार अशें दिश्टी पडटा आपणाच्या नातरांक घेवन तो येतालो. ताचे बरोबर तीं भुरगीं आसतालीं, आमकूड आसना एकटें आसतालें वा 2 जाण आसतालीं तीं, पूण ताचे बरोबर आसतालो. आनी सदांच जेन्ना हांव भायर रावतालो तेन्ना हात दिल्या शिवाय केन्नाच वचनासलो. आनी ताचे उद्देशी म्हाका दिसून येता की खरेंच एक अशें म्हणटात की यादनीक जेजूचे सुवातेर आनी घडयेक त्याच मनान तो जेजूक मेळोन वेता ते भाशेन घडयेक ताच्या मनान आसतालें. बेसांव भुरग्यांक घेवंक लायतालो. आनी ह्यो वस्तू आमकां दाखोवन दिता जर ताणें आपणाच्या नातरांक ते भाशेन जर वागयलीं जाल्यार भुरग्यांकूय ते भाशेनूच देवाच्या मोगान ताणें वयर काडलें नासतलीं. आनी हें आमकां आयज ठावें जाता. बाबा भयणांनो, आयज आमकां शुभ वर्तमानान आमी आयकल्लें आसा खुशे मनान गरीब ती सुवागी.
सुर्गीचें राज तांचें. आयज जर ताचें जिवीत अशें आमी पळयलां जाल्यार आमकां खात्रेन आमच्यान म्हणूंक जाता ह्यो थोड्योश्यो वस्तू ज्यो बऱ्यो केल्यात त्यो आमी पळयलां, कितल्योश्योच आनीक बऱ्यो वस्तू तो करतालो आनी करीत आयिल्लो आसा. तुमच्या जिवितान तुमी ताका अनुभव केला आसतले. घडयेक तुमच्या जिवितान तुमी पळयलां आसतलें कितलें देवाचें उतर तो आपणाच्या जिवितान जिवंक प्रयत्न करतालो. मिसाक रेग्युलर रावप आनी अदीक करून ह्या देसान रेग्युलर आसप म्हणल्यार म्हाका दिसता एक आमी मानाची एक व्हडविकेची वस्त ती. कित्याक हांव जाणा हजारांनी लोक हांगासर आसता, घडयेक ते हांव कोण तो नकोत, हांव आपणाचो चॅपलीन वो कोणटो म्हणून नकोच. घडयेक तें आमचे भितर आमचे जायतीं भावां भयणां केन्ना म्हाका पळोवंक ना. गोंयकार पाद्री हांगासर कोंकणी मीस जाता हें पासून तांकां खबर नासतली. पूण हो आमचो भाव रेग्युलर आसतालो आनी अदीक करून आपणाच्या नातरांक देख दितालो, दाखयतालो वाट. आयज आमकां आमच्या जिवितान तें करूंक अदीक गरजेचें. आपणाच्या जिवितान पयलें देवाचीं तत्वां जिवंक अदीक गरजेचीं. आनी आयज शुभ वर्तमानान आमी आयकलां तें हेंच, जर आमी दैवीक तत्वां आमच्या जिवितान जर जियेता जाल्यार आमकां सुर्गीचें राज दुबावा विरेंत मेळटलें. आमचो भावार्थ हेंच आमकां दाखयता. हो आमचो भाव जो आपणाच्या जिवितान ताणें प्रयत्न केले देवाचें जिवीत, देवाचें उतर आपणाच्या जिवितान जियोवपाक आनी देवाचें उतर आपणाच्या जिवितांतल्यान एकामेकाक दिवपाक हें ताणें प्रयत्न केलो. आनी त्या पासत आमच्यान म्हणूंक जाता की हो आमचो भाव सासणाचें सूख देवा बरोबर भोगता. आयज देवाक तो रूप पळयता. म्हज्या भावा भयणांनो, आमचो भावार्थ अशें आमकां सांगता. आमचीं मेलोलीं आसात जीं मरून वेतात तीं देवाक मरनान, तीं आमकां मरनान, पूण आमचे बरोबर सदांच आसतात. भावा भयणांनो, ताचे आवयक, ताची पतीन, ताचीं भुरगीं, ताचीं भाव आनी भयणां आसात हांगासर, खरेंच तुमकां ताचीं उतरां कानार सदांच तुमच्या आसतलीं. जर तांचीं बरीं उतरां तुमच्या जिवितान ताणें आयकल्यान तुमचे सगळें बऱ्यो करून केल्यात ह्यो केन्नाच तुमी विसरच्यात ना. आनी ताचे उद्देशी तो सदांच तुमचे बरोबर जिवो आसतलो. आयज आमकां तो भावार्थ दिवपाक देवा लागीं मागुया आनी त्याच भावार्थान आमी जियोवपाक देवाचो आदार आनी देवाची कृपा मागुया. आमचें धान मन सगळें देवाचेर आसूंक जाय. आनी जर आमचें धान मन सगळें देवाचेर आसा जाल्यार आमचें जिवीत बरें जातलें, देवाक मानता तसलें जातलें. तसलेंच जिवीत आमचें जावंक, देवाक मानता तसलें जिवीत आमचें जावंक आमी आमचे पासत समेस्तां पासत मागुया आनी एक दीस विस्वास दवरया की ह्या आमच्या भावा बरोबर देवाक आमी सगळीं रूप पळयतल्या म्हूण. भावा भयणांनो, आमकां भावार्थ्यांची मागणी सदांच करूंक परवानगी कशी ना, पूण तरी आसतना थोडोसो वेळ आमी शांत रावया. 1-2 मिनीट आमी शांत रावया, आमच्या भावा पासत मागुया. देवान ताका सासणाचें सूख फावो करूंक मागुया आनी तशेंच ताचीं घरचीं आसात, आवय आसा, पतीन आसा, भुरगीं आसात, भाव भयणां आसात, नातरां आसात, तांचे पासत मागुया की देवान तांकां खरेंच जें तांकां लॉस वो आमच्या तांचो पूत घोव तशेंच बापूय आनी भाव तांचे बरोबर आसूंचो ना हें तांकां मानून घेवंक भावार्थान देवान कृपा दी म्हणून मागुया. आनी सगळीं जाणां आमचे सर्गीच्या आवयक उलो मारून बरोबर म्हणुया. नमान Naman Mariae, kurpeng bulale, sorves po tuchataya sa
उसऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत येसू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. Din pole Isopun Pos manunye Pawaka Ani pelya Sovoskai Di merolyak Pawaka Sky, ti meoliam. Ikas, duka bitoita. Tuci con valai de voi Somesa sorgar pavoi Tuci con valai de voi Somesa sorgar pavoi. म्हज्या बाबा भयणांनो, म्हज्यान तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मोनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. उबी रावया. दयाळ बापा, आज आमी मातयेक लायता त्या आमच्या बाबा मानेला पासत हो फारीकपणाचो येवन आमी तुका भेटयता. ताच्या आत्म्यांत कसलेंच पातकाचें खत उरलां जाल्यार दयाळपणी तें धुवन काड आनी तुजें सूख भोगूंक ताका व्हर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वयो अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्वकाळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मरणांतलो जिवन जाल्ल्या जेजू वरवीं आमकांय बागी पुनर्जिवनपणाचो बरवांसो उदेलो. मरण कोणाकूच चुकोना म्हूण आमकां दूख भोगता, तरी अमर जिविताची बासावणी आमकां बुजवण दिता. सर्वेस्परा, तुज्या बावार्थ्यांचें जिवीत सोरोना, तें बदलता. हें संवसारांतलें बिराड मोडोन वेता आनी स्वर्गार सासणाचो निवास तयार जाता. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर्व दलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी करता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्गानीक संवसार बोल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जोय, उत्सर्गी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या
पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट आमी परगटुया. जेजू मेलो, आनी जेजू पुनर्जीवन जिवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडणीची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, विन्संट आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. सर्वेस्परा, तुज्या चाकरा मानुएलाची काकूट कर. ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन वेलोय. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो, तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जिवन जावं. पुनर्जिवनपणाचो बरवांसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणाची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरये, देवाचे माये सांगाती, बागयोन जुजे तिचो पती, बागयोन दोन दुता आनी सर्व काडी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. बाबा भयणानो, जेजून आमकां मागणें शिकयल्लें आसा. हें मागणें आयज आमी करतना उगडास करया की आमचो भाव मानियल ताणें हें मागणें सदांच केलें, आपल्या भुरग्यांक शिकयलें, घडयेक आपल्या नातरांकूय ताणें शिकयल्लें आसतलें. आयज तो हें मागणें करूंक ताका जायना. आयज आमी ताचे पासत करुया आनी देवा लागीं ताका सासणाचें सूख मागया. बरोबर आमी म्हणुया, आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आज आमकां दी आनी आमी आमचे चेड्यांक शिक्षाव, तशी आमची पातकां मागोस आनी आमकां पडोवंक नाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान आमकां सवस्काय दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलीं वाटाय. सोमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें,
तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो येताय आनी राजवर चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक आमी शांती दिवया. देवाचे शेळे देवाचे शेळे संसाराचे पाप कट्टले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप कट्टले आमचे काकूत कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप कट्टले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. म्हजे भितरचे म्हाका पावना, पूण तुज्या एका उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड. आमेन. क्रिस्ताचे रगत. आमेन. आमेन. देवा शांती म्हज्या आत्म्याक तूं एकलोच म्हाका राखताय. तूं एकलोच आदार दिताय. तूं एकलोच म्हाका राखताय. तूं एकलोच आदार दिताय. Moje kolor, tu eklos mozo taro, tu eklos mozo kilo, tu maka tirgot kota. Mozo kilo tut maka tirgot kotai. Raja Gopan Shantral tu moja Otmian Roeklos
Sorvesporacia Gopant Shantratu Mocia Motnia Toje Klos Mozo Soda Morvaso Ani Viswas Toje Klos Mozo Soda Morvaso Ani Viswas प्रार्थूया. सर्वेस्पदार देवा, आयच्या दिसा मान्युएल साल्वादोर आमचो भाव ह्या संवसाराक अंतरून गेलो. आमी आतां भेटयलेल्या जेजूच्या बलिदाना वरवीं ताका सर्व पातकांतलो निवारून नितळ कर आनी पुनर्जीवनपणाचो संतोश सासणाक भोगूंक व्हर. हो उपकार आमी मागतां आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. मेल्ले कुरीक मातयेक लावचो कायदो भावार्थाचे चाली प्रमाणे पाळतना दोनया देवाक विस्वासान प्रार्थुया. हे आमच्या भावाची मान्युएलाची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्पोर भक्तांच्या वर्गांत पुनर्जीवनपणांत अविनाशी करूं आनी ताचो आत्मो भाग्यवंतांच्या जम्यांत मेळूं. अशें मरणाच्या जाळांतलो आनी पातकाच्या फासांतलो सुटोन बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गवळ्याच्या खांदार सासनीक रायाच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंतांचो सांगात ताका फावो जावं.
देवाच्या भागीवंतानो आच्या दाराक येयात सर्वेस्पराच्या दूतानो ताका मेळूंक येयात आत्म्यांक ताच्या स्वागत दिवूंक परमेश्वरा आदीन तो कोर्रात तुका पुर्णलो जेजू तुका स्वागत करूं अब्रामाच्या गोपान देवदूत तुका वरूंक पावो देवाच्या भागीवंतानो आच्या दाराक येयात सर्वेस्पराच्या दूतानो ताका मेळूंक येयात आत्म्यांक ताच्या स्वागत दिवूंक परमेश्वरा आदीन तो कोर्रात भो दयाळ बापा आमच्या बाबाचो आत्मो आमी तुजे आदीन करता तुजे थंय मेल्ल्या सगल्या बरोबर निमाण्या दिसा जेजू सांगाता पुनर्जीवन तो जातलो म्हूण थीर बरवाशान पातयेता तुज्या चाकराक सोबार देण्यांनी तुवें भरलोय अशें तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्ता थंय भक्तांच्या एकवटाची खुणां आमकां दिली देखून आमी तुका दिनवासता सर्वेस्परा आमचें प्रार्थन तूं काकुतीन मानून घे तुज्या चाकराक सर्गींचीं दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारान अजून आसांव ती भावार्थाच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवण दिवं शिकोर अशें जेजू सवें पावून तुज्या सांगाता आनी आमच्या बाबा बरोबर आमी सगळीं सदांकाल जिवं क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. देवदूत तुका वैकुंठान घेवन व्हरूं तुज्या येण्या वेळी रक्त साक्षी तुका स्वागत करूं आनी सर्गीच्या जेरुजाल्या शारांत व्हरून पावूं. आमची काळजां काळोखान बुडून आसली निराशी दुखा भरी आवची दुसुके सारी Gesù Mona sopra Gesù Curița apostol Gesù Cine să suia Gesù
Jesu, mornazo proclamat Jesu, Gurico pursus Jesu.